जेजू जैतुनाच्या दोंगरार चढून गेलो आनी भोव सकाळी तो नव्यान देव मंदिरान आयलो. सगळो लोक ताचेशी जमलोलो आनी बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. धर्मशास्त्रांनी आनी फारिसेवांनी पोदवाराक सांपडली की बायल एक हाडली आनी मोदें उबी केली. ताणें ताका म्हळें, गुरुजी, ही बायल आतांच पोद्वाराक सांपडल्या. शास्त्रान मोइजेसान असल्या बायलांक फातरांचें मरण फावो केलां. तर तूं कितें म्हणटाय? गुरुजी? सांग गुरुजी, तूं कितें म्हणटाय? ताचेर बोगलार घालचे खातीर एक कसलें नीव सोदून काडूंक ताणें अशें म्हळें. ओडो घालून जेजू आपल्या बोटान जमनीर बरोवंक लागलो आनी ते ताचे कडेन विचार रावले देखून उबो रावन ताणें तांकां म्हळें, तुमचें मोदें जाका पातोक ना ताणें तिचेर पयलो फातोर मारचो. आनी एक पावट ओडो घालून तो जमनीर बरोयत रावलो. हें आयकून ते सगळे एका फाटल्यान एकलो कोयर सरून गेले. ओदीक जाणटे ते पयले. एकलोच उरलो जेजू आनी मोदें उबी आसली थंयचे थंयच ती बायल. नव्यान नीर जावन जेजून तिका म्हळें, बाय, ते खंय गेले? कोणेच तुजे कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक ना? तिणें म्हळें, ना सायबा, कोणेच ना. जेजून तिका म्हळें, हांवूय तुजे कास्तीचें फॉर्मोण मारिना. वच आनी ह्या फुडें आनीक पातोक करिनाका. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पळय ह्या वर्साक आमकां ही 2 नायट भिजलां फावो जालीं प्राचीत काळांत. आनी आयचो विशय वस आनी पातोक करिनाका, आनी पातोक. करिनाका. ते फातर वयले तेमी आहाय थिंगा आसाय. ते सगळे फातर म्हजेर आनी तुजेर पडपाचे. हे सगळे फातर पडले सकल आहात. ते सगळे फातर कोणाचे पडपाचे? तुजेर आनी म्हजेर पडपाचे. ते सगळे फातर जेजून आपणाची घेतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजूच्या माथ्यार जो पळय कांट्याचो मुकुट आसा तसले कितले कांट्याचे मुकुट आमचे एक एकट्याचो मुकुट आहा. एक एकट्याचो. जेजू हे सगळे मुकुट आपणाचे घेतले. आनी तो जेजू आयज आमकां सांगता, वच नव्यान पातोक, करिनाका. गो सिन नो मोर. पावणो जायते देवाचें उतर आमी आयकलें आनी धाकटे देखवान आमच्या हाणें दाखयलें ही ओसरची खबर. आनी म्हाका दिसता जेजू चडशी ती ओसरेक कित्याक हाडली? तुमकां कितें दिसता? पयलें ती पातकी म्हूण जाय जाणां आमी दुसऱ्यांक कितें कोत्ताय? दुसऱ्यांक दाखयात, दाखयात. तुमी शेजाऱ्याक दाखयात. दुसऱ्यांक आमी एक बोट दाखयता. दाखयात कशी दाखयतात ती. दाखयात, दाखयत एकामेकाक दाखयात. दाखोवपा थोडी भितात. मागीर घार गेल्यार दाखयतली. पूण आमी दुसऱ्यांक दाखयता
तुमी कोण आनी आमी कोण हांव कोण ना हांव भाग्योन हांव सांत हांवें कितें केलां तेण केलां पूण पोवपाक गेल्यार सगळें कोण केलां हांवें केलां पयली वस्त आमी हे देखावान पळयता हांव ती फारिसेवांनी ती बायलेक हाडली दाखोवपाक ही पातकी आनी आमी सांत असलें म्हणजे जिवीत केन्नाच बदलना दुसरे पातकी घातकी चोर नागवणे हांचे जिवीत केन्नाच बदलना कित्याक ते आपूण कोण ते मानून घेनात प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 आनी कितें शिकयता ही गोडणी आमकां एनीबडी एल्स आनी कितें शिकयता हो देखावा आनी कितें दाखयता पर जेजूस अशी कित्याक हाडले आनी खंयच्यान कितें हाडलें दिसता तुमकां आनी खंय व्हरोन जाताली एनीवन फातरां मारपाकू फातर हिंग दवरले तेमी गेले ते भिवोन जेजूस अशी हाडली आनी एक रिजन कितें हाडा तांकां न्हू एका फारार कितली बुकी मारूंक जाय 2 बुकी मारूंक जाय केन्ना आयकलं तुमी एक फार बुकी कितली 2 एका फारार तांकां 2 बुकी मारूंक जाय कोण ती 2 बुकी जेजू म्हणटरी बाबा न्हू हे मनीस पयले हितून गुन्यांवकारी केलें तेणी बायलेक ती बायलेन कितें केलें पातक केलें आनी ती गुन्यांवकारी करपी कोण फारिसेव धर्मशास्त्री दुसरें किर्म कितें केलो ते बायलेनी कितें केल्ली गाळी मारल्यो खोबऱ्यो केल्ल्यो पोदवार केल्लें आनीक पोदवार करता तांकां न्हू आदल्या कोरा प्रमाणे मोरण्याचें फर्मोण आदल्या कोरा प्रमाणे कसलें फर्मोण कसलें मोरणाचें फर्मोण आदल्या कोरा प्रमाणे म्हणटरी तिगे मोरणाचें फर्मोण मारूंक दॅट सेंटेन्स आतां जेजू अशी कित्याक हाडली तिका जेजू अशी हाडली जेजूचें बी मोरणाचें फर्मोण मारूंक 2 पातकांक तांकां मोरणाचें फर्मोण आसलें एक म्हणल्यार पोदवार करप कितें करप पोदवार करप द अडल्ट्री आनी दुसरें पातक जेजूचें पातक कसलें कोण सांगता जेजूचें पातक कसलें कोण एनीवन पोदवाराक मोरणाचें फर्मोण बूक ऑफ डिटरनॉमी चॅप्टर 22 वर्स 22 and 34 तशें लेविटिकस चॅप्टर 20 वर्स 30 पोदवाराक हें आनी एक पातकाक जेजूचें कसलें पातक जेजू कितें म्हणटालो कितें देवाचो पूत कोणें देवाचेर कितें उलयत जाल्यार तांकां मोरणाचें फर्मोण एक्युजेशन ऑफ ब्लेस्फेमी आतां तांकां एका फातराक 2 जाणां मारूंक जाय एका फारार कितली बोकी ताका जेजू अशी हाडली आनी जेजू अशी हाडले आनी सांडले आनी खंय वयल्यार जिखता हाडले जिखचे नासले जेजू अशी हाडले आनी हे फारिसेव सांडले घात आपणाक आनी संतोष पेल्याक म्हणटरी हे जेजूचेर जेजू देवाचो पूत म्हणटा ताका लागून जेजू फातरांक जाय आसलो दुसरी ही बायल पोदवार सांपडली तिका फातरांनी जिवेशी मारूंक जाय आसली जेजू समज म्हणलें तिचे फातरांनी मारात वो आनी कसो सोरुंडार जेजू तर म्हणलें तिका फातरांनी मारी नाकात वो आमच्या कायद्या प्रमाणे पवित्र पुस्तका प्रमाणे कितें आड म्हळ्यार एका फातरां मारया आनी ताका लागून आमचे कोंकणी भाशेक म्हणणें आसा सांडलोलेचें मन 12 कडेन पातक मनशाक सांडयता आनी सगळें सारकें दिसता वो सगळ्यांक फोट दिसता बाबा न्हू हे मनीस आयज हारले
जेजूस सवें आमकां जिवीत आसा. And only God can give us a life. Only God can liberate us. No one else. आणि ताच्या गायांनी आमी बरी जाल्या. ताच्या गायांनी आमी बरी जाल्या. पावणू जेजून ही बायलेक तिची नदर लिखून लायली ना. अगोस रावलान कितें करूंक लागलो? बरोवपाक लागलो. जेन्ना पातकान पडटा तेन्ना न्हू दुसऱ्याच्या पातकांची नदर लायनाकात. देव आमच्या पातकांची नदर लायना. गॉड लव द सिनर नॉट सिन. आमी न्हू सगळीं कितें करता जाणा दुसऱ्यांची पातकां कोणा गेली? मुगेली. आनी तांची कितें माताय? फातर. ह्या कायद्या प्रमाणे बुक ऑफ डिटोनॉमी चॅप्टर 22 and 22 to 24 दोगांय कडेन मरणाचें फर्मण. कोणाक दोगांय कडेन? बायलेक आनीक जेजू नको. पोतवार कोण गेले? बायले एकट्यान गेले दादल्याक. ते दादले खंय गेले? अरे ते दादल्यांक ही बायल आतांच पोतवार करता सण सांपडल्या. मागीर ते दादले खंय गेले? पावणो जेजू तांकां कांय विचारलें ना पूण ते सांडलोचें मन बारा कडेन. देवा बोले मनशा पदवी चलना. आयज जेजू ही बायलेक म्हणटा बाय म्हणलें. कितें म्हणलें नाका? ती बाय म्हणपाचें. हय तिका आनी आमगे कितलीं उतरां आसतलीं. जेजून तिका बाय म्हणलें. बाय कोणेंच तुजेर कास्तीचें फॉर्मण मारूंक ना मू. कोणें तुजे फातर मारूंक ना मू. आनी तेणें म्हणलें कोणेंच ना सायबा. आनी हांवूय तुजेर कास्तीचें फॉर्मण मारिना. पावण आयज जायते मनीस आसात आमी. दुसऱ्याची पातकां आमची पातकां. दुसऱ्याचें खोटेपण म्हजें खोटेपण. आनी ते पातकेंचेर आमी फातर करता. जेजू हे बायलेक हे पोतवाराक सांपडले बायलेक जेजू मान दिता. तूं आनी हांव मान दिता काय वस्तुरीक? तूं आनी हांव खाला पडलेले वस्तुरीक मान दिता वो तांचें जिवीत पिसुट्टा. पावणो जेजू जिविताची जोर सगळ्यांक. John chapter 10 verse 10 thief come to steal, to kill and to destroy. चोर येता चोरूंक नाडूंक आनी सगळो इदवास करूंक. देवचा संसार पातो घेता आमचो इदवास करूंक. पूण जेजू म्हणटा हांव आयला तुमकां जिवीत दिवंक आनी सुबापणान मेळून घेवंक. ती बायल कितली खुशाल जाली आसतली. पयलीं घडी कडकडटाली आसतली भिरांत. कितें पयलीं तिणें फातर आनी मरण. जशें रोमन चॅप्टर 6 verse 23 एक म्हणटे भाशेन पातकाचें फारीकपण म्हणल्यार मरण. आनी जेजू क्रिस्ता सवें फुक्याचें देणें सासणीक जिवीत. चुकून बाबणो आयज हो नियाळ हांगासर सोंपयता आसतना आयचो विशय कितें? वच आनीक करूं नाका. एकामेकाक सांगात वच आनीक पातोक. म्हाका सांगलें तुमी वच आनीक पातोक करूं नाका. इंग्लीश भाशेन गो sin no more. Once again एकामेकाक सांगात गो. Once again go sin no more. वच आनीक पातोक करूं नाका. हांव येता आनीक पातोक. हांव वेता आनीक पातोक करचो ना. गो sin no more. वच आनीक पातोक करूं नाका.